ऑक्शन मालाचो जो लिलाव जाल्लो आसा तेन्ना जे तुमचे सगळे हाडिल्ले आसा तेन्ना कामगारांची ज्यो मागण्यो आसलेल्यो की आमकां कामार घेयात की 2 वर्सां बेकार आसा अर्ध सॅलरीचेर आसा तेन्ना अशें कितें जालें की हांगा तुमचे ट्रान्सफर हाडोवपाक कारण कितें जालें? कारण म्हणल्यार आज आमी ट्रान्सपोर्ट करपाक सगळ्यांक फाफा जाल्लें आसा. म्हळ्यार काल ट्रकवाल्यांनी सगळ्यांक सांगलेलें आसा म्हणून हे कामगार हांगा आयले आसा. कामगारांक ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा तांकां हाफ सॅलरी मेळटा तांकां सांगलेलें आसा जेन्ना आमचें सगळें सुरळीत चालू जातलें तेन्ना आमी तांकां कामाक घेतलें म्हणून. आतां हें इल्लेशें 1 म्हयन्या खातीर कामाक घेवन मागीर परत घर बसप योग्य न्ही म्हणून आमी तेंचेर आज विचार केलो नाशिल्लो. म्हयन्या खातीर हें काम करपा खातीर 10 लोक लागतात. सो ते 52 लोक आसा ते सो ते 52तले 52 घेवपाक मेळपाचें ना. 10 जाणां घेतले जाल्यार इनजस्टीस जाताले 42 लोकांचेर. हे FC टॅक्स म्हणटा तो चालू लागला तो तेणी आमकां कालच सांगला. आमचो आमी प्लॅन केल्लो आमी तांकां 1 म्हयनो पयलीं इन्फॉर्म केल्लें की आमी ट्रान्सपोर्ट आमी मटेरियल हांगा घेतलेलें आसा आमी ट्रान्सपोर्ट चालू करता म्हणून. आनी तो FC टॅक्स तो जे आतां कितें सांगता पळय तो आमकां तेणी आतां सांगला म्हळ्यार कालच्यान परच्यान सांगता ते आमकां. सो आमी आमचो एज पर आमचो प्लॅन केलो आनी प्लॅन करून हांवें आमचो सगळो शिपमेंट अरेंजमेंट केलो, शीप ऑर्गनायज केली. सो आतां आमकां हें डिसिजन घेवचेच पडटा ट्रान्सपोर्ट चालू करपाचो. पूण आतां ते ट्रान्सपोर्टवाले जे आहा ते वाडयता की तेंचे FC आनी तो ग्रीन टॅक्स कमी कर म्हणून आनी ते तुमचे कडेन मागणी करता की तुमी तेजेर कितें तरी विचार करा म्हणून आनी हे कामगार वाडयता तेन्ना तुमी चालू करपाची कशी डिसिजन? हो विचार आतां म्हाका म्हाजो मॅनेजमेंटा फुड्यान घालचो पडटलो. हो दोनूय सायडीच्यान प्रॉब्लेम आसा आनी तेजेर तोडगा काडटले आमी. तोपर्यंत काम बंद हांव अजूनय सांगपाक शकना. उरलेले ट्रकर्स रेडी आसा आमचे. हांव तेजेर मॅनेजमेंटाचो डिसिजन घेवन हांव तेजेर. उरले ट्रकर्स आनी हे ट्रकर्स हितून भितर तुमी भेदभाव करता आनी मागीर तेंचे भितर क्लॅशीस जाता हे सारकें? आमी भेदभाव करना. ट्रकर्स आमकां अप्रोच करता. सो आमी आमचे हेजे प्रमाणे वता. बाब आज तुम्ही जो ट्रान्सफर तुम्ही मेन लिडर जावन आसा आनी अध्यक्ष जावन आसा तेन्ना आज हांगा शेजारची कंपनीची जे ऑक्शन माल लिलाव चलतालो तेन्ना चालू करपाचे तेंचे प्रयत्न जाले तेन्ना तुमची कितें म्हणणें आसा? कितें जालें काल आमी मरे मिटींग घेतिल्ली सावड्ड्या तेन्ना आमी थंय थरयल्लें आसा की FC टॅक्स म्हणून तो आमकां लायिल्लो आसा. आमी शेजारा कडेन उलयले तेन्ना FC टॅक्स लावनाशिल्लो. आतां तो जो आसा तो 10 वर्सांच्या गाडया वयल्यान स्लॅब आसा. सो 20 इयर्स. सो 20 इयर्स आमची मेन म्हळ्यार 14 वर्सां जाली गाडयोच बंद आसा. व्हिकल ट्रॅकिंग सिस्टम ट्रॅक केले जाल्यार कळटलो की गाडी कितली चल्ल्या म्हणटा त्यो. तेन्ना आमी अश्योच गाडी स्क्रॅपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा आमची. तेन्ना आमकां खंय तरी एक्सटेन्शन दिवपाक हें मुख्यमंत्र्या कडेन मागिल्लें आसा फाटीं. आमी रिप्रेझेंटेशन दितलें मागीर. सो आमचो FC टॅक्सा लागून आनी जे रोड टॅक्साचे जे ताणें आमकां 2 वर्सांचें माफ म्हणून काडिल्लें नोटिफिकेशन तें नोटिफिकेशन आसा पूण भानगड अशी जाल्या की हातूंत RTOक तें फीड करून ना. सो तें लोकांक एप्लिकेबल जायना. लोकांक टॅक्स भरचो पडटा. सो आमी हे दोनूय टॅक्स हें जाले शिवाय आमी सद्याक ट्रान्सपोर्ट चालू करपाचो ना. FC टॅक्स म्हणटा आमकां ताणें सांगलें रिवर्स करता म्हणून सांगलां CMान. सो कालूय म्हाका मेसेज आशिल्ली पणजेच्यान की FC सद्याक कोड लागिल्लो आसा तेन्ना आपूण तें नोटिफिकेशन आतां इश्यू करूं शकना. सो आफ्टर इलेक्शन आपूण करता अशी काल मेसेज आशिल्ली. ग्रीन टॅक्स कितलो वाडला? ग्रीन टॅक्स जो आसा तो ग्रीन टॅक्स न्ही हो. FC टॅक्स ग्रीन टॅक्स सोडून FC टॅक्स म्हणून लायला. फिटनेस फी टॅक्स म्हणटा तो एक न्यू आतां ताणें लायला. तो खंयचे बेजीचेर लायला? 10 वर्सांची गाडयेच्यान स्टार्ट केला. एक्चुअली 15 वर्सां गाडयेची लायफ आसा हरशी. आमकां हांगा 13-14 वर्सां कामूच मेळूना पयलीं. तें एक्सटेन्शन आमकां दिवपाची गरज आसा आनी आमकां सफिशंट काम ना मेन म्हणल्यार. वर्साक आमची गाडी 1 म्हयन्यान 1.5 म्हयने चलतली आनी 10 म्हयने बेकार उरतली. तेन्ना ते कशें म्हूण टॅक्स भरतले? ना ट्रान्सपोर्ट आमकांय चालू जाल्लो तो सगळें आमकांय सुरळीत जाल्लें जाय म्हणून आमकां आमी आतां 4 वर्सां जाले. थोडे भुरगे आमी 4 वर्सां आमी 2 वर्सां घरा बसयल्ल्या कंपनी हाफ सॅलरीत बसयल्ल्या. आतां 4 वर्सां जालीं आमी कंपनी कडेन हेजे कडेन आमचे कंपनी कडेन उलोवपाक की बाबा एंगेज कर म्हणून कंपनी आमकां एंगेज करता म्हणून आतां 4 वर्सां जालीं. तशेंच आमी हेकाय मेळ्ळे आमचे MLAक मेळ्ळे CMाक मेळ्ळे. CMान एश्युरन्स दिलो की जो पर्यंत आपूण एक्टिविटी चालू करिना तुका घेयना तेन्ना. म्हणून आतां आयको येयलें की ट्रान्सपोर्ट चालू जाता म्हणून. आनी पयर आमी फाटल्या फावट हितूर आमची एक मिटींग जाल्ली अंगणवाडी जाल्ली तेन्ना आमी CMाक मेळ्ळे. CMान कितें सांगलें की जो पर्यंत तुमचो इश्यू आहा पळय न्हू तो आपूण सॉल्व केल्या शिवाय आपूण ट्रान्सपोर्ट चालू करिना. आनी आयज आयको येयलें की ट्रान्सपोर्ट चालू करता म्हणून. आनी हे एश्युरन्स आमकां आमचो MLA म्हणजे सभापती त्याच्या उजिरूच जाल्लें की तुमी हेका ट्रान्सपोर्ट चालू करचे तुमकां सगळें एंगेज करता म्हणून. आनी आज पळय जाल्यार ट्रान्सपोर्ट चालू करता. आनी आमी आतां कितले आमी 4 वर्सां जालीं घरा आसा अजून कोण आमचो चवकशी करना. आमी म्हणटा कितें बाबा काम ना जाल्यार आमकां आमोणे एक प्लांट चलता आमचो एक बिचोले चलता खंय तरी एंगेज करा आमकां. आतां 4 वर्सां जालीं आमी घर काडटा हाफ सॅलरी काडटा.
आनी हांव कंपनी सांगता आयज घेता फाल्यां घेता आनी हो ट्रान्सपोर्ट केलो जाल्यार आमकां म्हटल्यार फुडलो विचारून आमचो कांय करिना. The voice for coin.